तुमच्या नाटका भितर तुमच्या दिग्दर्शना भितर तुम्ही सदांच हो आधुनिकता सांभाळटनाच गोंयचो लोकवेद लोकपरंपरा जागोर ह्यो सगळ्यो गजाली तुमच्या नाटका भितर ते कशे तरेन साध्य केला आणि त्या मुखार कशे तरेन वचचे न्ही तातूंत पदव सांग जशें बेजिकली मुळांत तातूंत लोकनाट्याचे बिजां आसात लोकनाट्य डिमांड करता आनी तातूंत तुवें सांगलें तशें म्हाका म्हज्या चित्रांनी आनी हातूंत हें दिसता आनी तूं जाणा हांव चित्रकार आशिल्ल्या कारणान रंगरेशाचो आकार टेक्चर हांचे ज्ञान अभ्यास केल्ल्या कारणान तशें भरत मुनीचें नाट्यशास्त्राचो अभ्यास केल्ल्यान कॉलेजीन ताजो म्हाका हांगा खूब उपयोग जालो आनी हांव तो करीत आयला म्हगेलो तूं पय पुंडलीक नायकाल नाटकां जावं पयलीं विष्णू वागा जावं दत्तरामाल हातूंत तो लोकल फ्लेवर पळय आसा मातयेचो गंध म्हणटा आमी तो येतात म्हजो आवड आनी सेकेंड मॉप प्ले म्हजो आवड मॉप प्ले शबय शबय पुळीक बाबाचें चैतन्याक म्हणटना जावं सुरींग हातूंत सगळें हो फ्लेवर दिसलो आनी सुरिंगान तरी तुवें पळयलां कात्रां बी आसा आनी तातूंत कॅरेक्टरूय हिंदू आनी ख्रिश्चन आसा कुणबी आसात गावडे